मीठ लावून घेतल्या। माणक्यान मसालो भरपाक हांवें 4 मिडियम सायज कांदे बारीक कापून घेतल्यात। हाफ चमचो हळद घातल्या। 1 चमचो आले लसणाची पेस्ट घातल्या। 1 चमचो गरम मसालो घातला। तुमकां जाय जाल्यार 1 हिरवी मिरसांग आनी हाफ चमचो गरम मसालो घालूं शकता। माणक्याच्यो हांवें मिश्यो बऱ्यो बारीक कापून घेतल्यात। हांवें 1 चमचो मीठ घातला। अर्द चमचो साखर घातल्या। थोडीशी आमटाण घातल्या। 2 चमचे बारीक चिरून कोथमीर घातल्या। हो मसालो आमकां बरो मिक्स करून घेवपाक जाय। हो मसालो हांव गॅसार दवरून शिजोवन घेता। तितून हांवें 2 चमचे नाल्ल्याची सोय घातल्या। हो कांदो बरो आमकां परतून घेवपाक जाय आनी गॅस मातसो मोठोच दवरूंक जाय। 5 मिनटां हांवें हो मसालो बरो शिजोवन घेतला आनी सुकोवन घेतला। हो पळयात, हो मसालो बरो सुकून आयला, कांदो बरो सुकला। हो मसालो आतां न्हिवतकच आमी माणक्यान भरून घेवपाचो। हो मसालो असो माणक्यान आमी भरपाचो। भरता आसतना आमी दिस्तूच मसालो भरपाचो, चडय माणक्यान आमी भरपाचो न्ही। चड भरले जाल्यार तळटा आसतना हो मसालो भायर येवं शकता। अशें करून हांवें ह्यो सगळ्यो माणक्यो भरिल्ल्यो आसात आनी ह्यो आतां 1 वर फ्रिजान दवरता। तवो बरो तापलो म्हणटकच हांवें तितून 2 चमचे तेल घातला। हांवें रव्यान बरी हळद आनी मिरसांगेचो पिठो मिक्स करून घेतल्या। अश्यो ह्यो माणक्यो रव्याक लावून आमी तव्यार घालपाच्यो। हांवें स्टार्टिंगाक गॅस मातसो मोठोच दवरला, कारण मोठ्या गॅसाचेर माणक्यो घातल्यो जाल्यार रवो सुटपाक पावना। तेजे वयर हांवें 2 टीस्पून हांवें तेल घातलां। ह्यो 7-8 मिनटां हांवें बऱ्यो भाजून घेतल्यात आनी आतां हांव ह्यो परतितां। परतिले उपरांत सुद्दां तुमी 7-8 मिनटां अश्योच हाय टू मिडियम गॅसीचेर तळून घेवपाच्यो। तुमी ह्यो नक्की करून पळयात। आवडले जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात।